तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. ह्या मिसाची इतेंसवा हे पोरी दिनवासता आनी केजी डायस हाका बरी भलायकी मागता. जेरी डायस कुंकोलीम टावन बरी भलायकी मागता. रेमेडियस आनी फातिमा फेर्नांडीस कोर्तालीम टावन जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता. इजाबेल वालीस आगासय टावन दिनवासनीची मिस भेटयता. जॉर्सन आनी मॅक्सिमिला मेर्सेस टावन. सगळीं आमी उबी रावन याज्ञिकांक येवकार दिवया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. प्रितीच्या भयणी भावानो, मानवंत आग्नेलाच्या 94वी पुण्यतिथी तयारेच्या 9व्या नोवेना दिसाच्या मिसा बलिदानाक सगल्यांक तुमकां येवकार. आजचो विशय मानवंत आग्नेल देवाचो आनी पोरजेचो प्रमाणीक सेवक. मानवंत आग्नेल पोरजेचो याज्ञी कसो सदांच लोकांच्या सुखा दुखांत प्रश्न अडचण्यांत मिसळ जावन तांकां फावो तो वेळ दिवन गरजेवंतांक पावून आपलें आनी तांचें मिसांव पुरें करूंक एक नमुनो जालो. आयज आमी आपलो गांव, घरदार, नांव आनी गिरेस्तकाय सोडून जेजूच्या खुर्साचेर नदर थिरावून आनी होच खुरीस वेंगोवन जेजूचे खोरे आनी निसीस जावंक सोदतेल्या पाद्री आनी मोठवाश्यां पासत मागता. हातूंतले बरेच जाण आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना पयस पयस जोळी मोळी भोवून 8व्यो भासो शिकून आनी उलोवून जायत्यांक जेजूच्या खुर्साची ओडून हाडूंक जोरोन मोरोन धिरादीक आनी काळजीदार मिशनार कशे वावुरतात. देवचाराचे तोरे तोरेच्या ताळणेंत पडना जावंक मिशनारी हावेस सोडून आपले मन संवसारी वस्तूंचेर दवरिना जावंक आमच्या पाद्री मोठवाश्यां पासत खेरीत भाशेन मागुया. लांडग्या आनी अवघड परिस्थिती मदें ताणें भिराती विणे जेजूचे मिसांव फुडें व्हरूंक तांकां देवीक धीर आलाशिरो ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. आणि मोगाच्या इश्टानो, हीच सुरवातेची उतरां मनांत धरून ही मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावंक जायते पावटी आमच्या जिवितांत पातकाक लागून आमी देवा सोरशिल्ली पयस जाल्यान इल्लोसो वेळ आमचेच भितर वचून ल्हान व्हड पातक आमच्या जिवितांत घोडी आमी आदारला.
देवाचेर आनी आमच्या भावा भयणाचेर आमी चूक काजारल्या त्या पातकाचे बोगसणे ह्या मिसाचे सुरवातेक दर एकल्याक आमकां मागुया. आनी आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवाचे काकलुतीक उलो मारुया आनी सगळीं आमी बाराबर म्हणुया. हांव पातकी सोरपदिता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यवान सदांच सांकवार मारे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूं, आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुजे पवित्र सभेच्या सेवकांनी येरां कडची चाकरी करून घेवची म्हूण न्हय, पूण तांणीच येरांची चाकरी करची म्हूण तुवें जेजू वरवीं शिकयलें. तुजे पवित्र सभेच्या मुनियाऱ्यांक तांच्या कामान सुडसुडाय आनी बोळेपण आनी मागण्यांत थिराय दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें जुआवान सर्वेस्पोर म्हाका कितें सांगता तें आयकलें. 7 दिसाच्या पवित्र सभेच्या दुतांक अशें बरय, देवाचे 7 आत्मे आनी 7 नखेत्रां दवरून आसात ताचो हो संदेश. तूं कितें कोत्ताय तें हांव जाणो. तूं जिवो आसाय म्हूण लोक सजमता, पूण खरेंच म्हणल्यार तूं मेलाय. देखून जागो जा आनी जें कितें तुज्या भितर मरूंक पावलां ताका गोठाय दी. तुज्यो कोरण्यो म्हज्या देवाच्या दोळ्या मुखार पूर्ण म्हूण म्हज्यान म्हणूंक जायना. देखून तुवें पयलींच संदेश आयकल्ल्या तेन्ना कितले जतनायेन तो घेतलोय ताचो उगडास कर. तो तेच जतनायेन सांबाळ आनी जिवीत बदल. तूं जागो जायना जाशी जाल्यार चोर कसो हांव येतलो आनी हांव येतलो ती गोडी तुका कोलचीच ना. पूण 7 दिसांत कांय जाणांनी आपली आंगोस्त्रां नितोल सांबाळल्यात आनी ती पुर्ती देखून धवे न्हेसून म्हज्या बरोबर भोंवतली. जैत व्हरता तो असल्या धव्या आंगोस्त्रांनी न्हेसयलोलो आसतलो आनी ताचें नांव जिविताच्या पुस्तकांत वेलें हांव काडून उडोवचो ना. पूण म्हज्या बापाची आनी ताज्या दुताची उजीर तो म्हजो पाटलावदार म्हूण हांव परगट्टलो. कान आसत ताणें आत्म पवित्र सभेंत कितें सांगता तें आयकचें. देवाचें उतोरें. जबाब. जैत व्हरता ताका म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. सगळीं म्हणुया. जैत व्हरता ताका म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. सर्वेस्पोर तुज्या तोंबून बिडार करूंक कोणाक मेळत.
तुझे बोब पवित्र दोंगरार कोणाक ठिकाण करूंक तांकोत चुकी विणे भोंवता ज्ञानीत चलता कालजंतन सोत उलयता आपले जिबेन पेल्याचेर बोगलांटांक घालिना असल्याच मनशांक जबाब जैत व्हरता ताका म्हज्या शिवसनार बसूंक दितलो पेल्याक कसलेंच वायट करिना आपल्या भावाचेर लोचांडांक घालिना कोट्या नश्ट्या मनशांक कांटाळटा पूण सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्याक मानान लेखता असल्याच मनशांक जबाब जैत व्हरता ताका म्हज्या शिवसनार बसूंक दितलो उजणें दिता वाड घेना लोंच खावंक बदलना निरपराध्यांक वायट करिना असल्याच मनशांक जो मनीस असो चलता तो तीर आसतलो सदांकाल जबाब जैत व्हरता ताका म्हज्या शिवसनार बसूंक दितलो सगळीं उबी रावया Zui Sorvespora, Zui Sorvespora, Zui Sorvespora, Zui Sorvespora, Zui Sorvespora, Zui Sorvespora. देवान पयलीं आमची प्रिती केली आमची पातकां नाटक करूंक ताणें बोली कसो आपल्या पुताक धाडलो Zui Sorvespora, Zui Sorvespora, Zui Sorvespora, Zui Sorvespora, Zui Sorvespora, Zui Sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजू जेरिको नोंगरान भितर सरून तेवशिल्यान चलत वेतालो थंय जाक्यो नांवाचो मुखेल दोन वसुंदार आनी आस्तीक मनीस आसलो जेजू कोण तो पळोवंक तो सोदतालो पूण आंगान मोटवो देखून लोकांचे केतीक लागून ताका मेळना जालें त्या पासत ताका पळोवचे खातीर तो फुडें धांवून वचून एका रुमडाच्या झाडार चडलो कित्याक जेजू ते वाटेन वेचो आसलो त्या जाग्यार पावतच जेजून वयर नदर मारली आनी ताका पळोवन म्हणलें जाक्यो बेगीन देंवून ये तर आज म्हाका तुमगेर वचून रावंक जाय आनी तो बेगीन बेगीन देंवलो आनी व्हडे कुशेन ताका आपणागेर घेतलो हें पळोवन सगल्या लोकांन गुणगुणून म्हणलें पातक्या मनशागेर रावंक गेला मरे हो नीट उबो रावून जाकवान म्हणलें सायबा आतांचे आतां म्हज्या गिरेस्तकायेचो अर्दो वांटो हांव गरिबांक दितां आनी हांवें कोणाक फसयला जाल्यार चौपट परतून दितां जेजून ताका म्हणलें आज ह्या घराक थारोवन आयलीं कित्याक होय आब्रामाचो पूत तर सांडलोलें तें सोदूंक आनी थारोवंक मनशाचो पूत आयला जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वखाणी तुका क्रिस्ता मोगाच्या इश्टानो आयच्या दिसाचो विशय काय बरो आमकां उलो करता मानेवंत आग्नेला भाशेन देवाचो आनी परजेचो केरीत भाशेन मोग करूंक दर एकल्याक आमकां उलो करता म्हजी 12वी सोमतच हांव ह्याच मोठांत रावन म्हजी प्री नोविशेट करतालो आनी प्री नोविशेट करता आसतना आमकां 15 दिसांक मिसावाचो अनुभव करूंक
मिर्जान ह्या गांवांत धाडलोले, ज्या जाग्यार कुमटा पाद आग्नेल पादविगार कसो वावुरलो त्याच जाग्यार मिर्जान म्हणलोले ह्या गांवांत आमकांय मिसावाचो अनुभव घेवंक ह्या मिसावान धाडलेले आनी आमकां सगल्यांक डिवायड करून एका एका वाड्यांत दवरलोले आनी हे भाशेन दवरलोले आसतना आमी 5 जाण हे सेंट फ्रांसीस ह्या वॉर्डांत आमची वसरी करून आसले. एका भाड्याच्या घरांत आमी रावताले आनी त्या मिसावाच्या गांवांत रावन आमकां सगळें करूंक पडटलें, जावं रांदूंक, आमचे कपडे धुवंक, मागणें करूंक, भुरग्यांक इंग्लीश शिकोवंक वो तांकां म्युजीक शिकोवंक, सांजेच्या वेळार ह्या लोकांक भेट करूंक आनी हे भाशेन आमी आख्खो दीस आमचो सारताले. आनीक इश्टानो, सगळ्यांत सकाळीं उठून आमकां 20 ते 30 मिनटाची वाट चलून इगोजे लागीं मिसाक वचूंक पडटलें. 20 ते 30 वचूंक जाय आसलें आनी 20 ते 30 मिनटां परत चलून आमी आमच्या ठिकाणार आमी रावतल्या त्या घरांत आमकां परत येवंक जाय आसलें. आनी तशेंच आमकां रांदूंक पडटलें देखून एका दिसाक मीस सोंपल्या उपरांत आमी 5 जाण भासाभास करीत परत येताले आनी आमी सगळे चेडे आसले देखून आमकां रांदूंक बेजार येताली आनी आमी त्या दिसाक अशें म्हणलें, आयज आमी ब्रेकफास्ट वो नास्तो करचे नात, डायरेक्ट आमी दनपारां रांदया आनी सुसेगाद जेवया, कित्याक इतलो दीस रांदून आमकां बेजार येयल्ली. आनी इश्टानो, अशें आमी भासाभास करता आसतना आमच्या 5 मदेंतल्या एका आमच्या ब्रदरान, म्हज्या इश्टान, अशें ताणें देवाक बेश्टेंच मागणें केलें. ताणें म्हणलें, देवा, तुका आमी 5य तुजे सेवक पाद्री जाल्ले जाय जाल्यार आमकां आयज तूं नस्तो दी. ताणें कितें म्हणलें, देवा, तुजे तोरे 5य सेवक पाद्री जाल्ले जाय जाल्यार आमकां तूं एक बरो नस्तो दी. आनी जेन्ना ताणें उतरां म्हणलीं, आमी 5य जाण आसले आनी आसत आमी आमची वाट आमच्या घराक लागीं दवरली. आनी वेता आसतना इश्टानो, आमकां मोदें बाजार मेळ्ळो आनी त्या बाजारांत ज्या वाड्यांत एकलो भाव रावतालो ताची आमकां भेट जाली आनी ताणें म्हणलें आमकां, गूड मॉर्निंग ब्रदर्स. आमी ताका म्हणलें गूड मॉर्निंग. आनी उपरांत ताणें विचार केलो, तुमी मिसाक गेल्ले? आमी म्हणलें वय. दुसरो प्रश्न ताणें विचारलो, तुमी नस्तो केलो? आमी म्हणलें ना. आनी तेन्ना ह्या दादल्यान म्हणलें, ब्रदर येयात, तुमी नस्तो करुया. आनी इश्टानो, त्या दिसाक म्हाका दिसलें देवान ह्या म्हज्या इश्टाचें मागणें आयकलें. बिश्टेंच मागणें केलोलें खरें, दोनया आमकां नस्तो दी. आनी त्या दिसाक इश्टानो आमकां बरो नस्तो मेळ्ळो. आयच्या शुभ वर्तमानाचेर इश्टानो नदर मारली जाल्यार अशेंच कितें घडलोलें आमकां मेळटा. जाकेव नांवाचो आंगान मोटवो आसलो आनी तो आयकता जेजू ह्या नोगरांत येता म्हणून. तो फकत एकूच मागणें करता, म्हाका फकत जेजूक पळोवंक जाय. ताच्या मनांत हींच उतरां तो उद्गारता आनी इश्टानो वचोन त्या रुमडीच्या झाडार तो चडटा. आनी जेन्ना जेजू ते वाटेंतल्यान चलोन येता, जाकेवाचें मागणें जेजूच्या कानार सादलोलें आनी जेजू आनीक वेळ करिना, त्या रुमडीच्या झाडार आपली नदर मारता आनी जाकेवाक म्हणटा, बेगीन ये, आयज म्हाका तुमगेर येवन रावंक जाय. इश्टानो, त्या म्हज्या इश्टा भाशेन जाकेवानूय बिश्टेंच म्हणलोलें, म्हाकाय जेजूक पळोवंक जाय म्हणून. आनी खऱ्यांनीच जेजू एक पावल मारता आनी जाकेवाक म्हणटा, बेगीन देंवन ये, आयज म्हाका तुमगेर येवन रावंक जाय. आनी बेगीन बेगीन कितें करता जाकेव? देंवता, जेजूक आपल्या घरान व्हरता, एक व्हडलो धोबासो, एक व्हडलें जेवण करता आनी जेजू ताचें सांगता, खाता, पियेता आनी खुशाल आसता. आनी ही खुशालकाय पळोवन जे मनीस भायर आसले तांकां एके भाशेन जेलसी जाता आनी ते सगळे ह्या जेजूच्या शिसांक म्हणटात, हो कितें पातक्या मनशागेर जेयता, खाता आनी सगळोच खुशाल आसा. आनी हे उतरां म्हणटा आसतना जाकेव नीट उबो रावता आनी जेजूक सांगता, दोनया, हांवें कोणाक फटयला जाल्यार, हांवें कोणाक नागयला जाल्यार, हांवें कोणाचें खाल्लें जाल्यार आयज सावन हांव हें म्हजें जिवीत बदलतां. आनी कोणाकूय फटयला जाल्यार
तांकां दोबरादान परत दिता. आनी तेन्ना जेजू ही उतरां जाकुयाक म्हणटा, आयज कोऱ्यांनीच ह्या घराक थारोन मेळ्ळा, कित्याक होय अब्रामाचो पूत आनी ताणें ताचें जिवीत बदल्लां. हो इश्टानो, आयज जाकेवान मनांत केल्लें मागणें जेजूच्या कानार सादलें. आनी जेन्ना ही उतरां जेजून आयकलीं, जेजूक जाय आसलो जाकेवान आपलें जिवीत बदल्लोलें. आयच्या पयल्या वाचपाचेरूय नदर मारली जाल्यार प्रकाशनीच्या पुस्तकान खेरीत आयज जेजू ह्या सार्दिसाच्या लोकांक सांगता, तुमी मेलोली कशीं आसात, नव्यान एक जिवाळ मनशां जावंक तुमकां हांव उलो करता म्हणून आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता. आनी सगल्या पाद्रींक म्हत्वाशांक हें वाचप उलो करता, तुमी सगल्यांनी ही धवी न्हेसोण घालूंक जाय आनी तुमचें जिवीत नितळ निर्मळ करूंक जाय म्हणून आयचें पयलें वाचप आमकां उगडास करता. मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 24:5-8 आमकां अशें म्हणटा, काळजान नितोळ ती सुभागी सोर्गींचे रास तांचे. आनी जेन्ना इश्टानो आमचें जिवीत नितोळ निर्मळ आसता तेन्ना आमकां सगल्यांक हें सोर्गींचे रास फावो जाता म्हणून आयच्या पयल्या वाचपान बेस बरें आमकां सगल्यांक सांगलोलें आसा. पाद आग्नेलाच्या जिविताचेर इश्टानो नदर मारली जाल्यार तोय आपल्या जिवितान नितोळ निर्मळ कसो जियेलो. आयच्याच दिसाक ह्याच मोठान जेन्ना जेजूच्या काळजाचो शेरमाव तो करतालो, खेरीत ताका हो आताक कसो येवन त्याच पुलपितार तो पडटा. आनी जेन्ना ताका हे पाद्री रुमांत व्हरूंक सोदताले, असल्या वेळार तो तांकां सांगता, पवित्र सांता ब्लेसड सॅक्रमेंटाचो आपणाक आशिर्वाद जाय. आनी निमाणो वेळ पर्यंत तो त्याच मोठांत रावलो, आशिर्वाद घेतलो आनी मागीर वचून आपल्या रुमान खाटीर तो न्हिदलो. इश्टानो, इतलो जेजूच्या मोगान हो आमचो भाव पेटोन आसलो आनी देखूनच पुलपितारूच हे आमच्या भावाक मरण फावो जालें. आनी दिसा दिसपोटी जाय तो वेळ ताच्या जिवितान तो ह्या ब्लेसड सॅक्रमेंटा वरवीं मागणें करून आपलो दीस सारतलो. हे आमच्या भावान आपल्या जिवितान अशें केलें जाल्यार आमी दर एका मनशान जेजूची पाटलावदारां कशी ह्याच पवित्र शांती साक्रामेंता मुखार वरांची वरां बसून मागणें करून आमचें जिवीत नितळ निर्मळ करूंक वावरूंक जाय. इश्टानो, दर एकल्याचेर आमच्या जिविताचेर नदर मारली जाल्यार आनी ह्या संवसारांत इश्टानो आमी जियेतना एक पावटी घडयेक आमचें जिवीत शांत आसतलें, पूण जायते पावटी आमच्या जिवितान असल्यो उचांबळ्यो येतल्यो. आमी घडीक जायते पावटी देवाक पयस करतलीं, आमी घडी आमच्या जिवितान जायते निराशीपण भोगतलीं आनी वावर करतना आमकांच घडी आमच्या जिवाची वीट येतली. जे परी ह्या मिसावाचो अणभव गेल्ले तेन्ना आमच्याय जिवितान घडलें, आमकांय घडी त्या दिसांनी वाज आयलोली, आमकांय हो नस्तो करूंक नाका आसलो, पूण आमी बेश्टेंच मागणें केल्लें आनी हें मागणें देवान आयकलें आनी आमकां फावो जालें. हो जाकेवाच्या जिविताचेर नदर मारूया. बिश्टेंच ताणें म्हणलें आपल्या मनांत आपणाक जेजूक पळोवंक जाय म्हणून आनी खऱ्यांनीच जेजू ताचे सोरशीं आयलो. पाद आग्नेलूय निर्मळपणान नितळकायेन जिवीत जियेलो आनी देखूनच जेजू ताच्या सांगाता आसलो. हे सगळ्या सांता भक्तांनी आपल्या जिवितान असलीं पावलां मारलीं. दे लिव्ड अ व्हेरी सिंपल लायफ, दे लिव्ड अ व्हेरी हंबल लायफ आनी देखूनच देव सदांच इश्टानो तांच्या सांगाता आसलो. आनी असली मागणी इश्टानो आमी केली जाल्यार आमकांय फावो तें मेळटलें. कित्याक जेजूनच आमकां म्हणलां, तुका तो ल्हान भावार एके सासवाच्या कोंड्या भाशेन भावार्थ आसा जाल्यार तुज्यान ह्या दोंगराक म्हणूंक जाता, उमटोन वच आनीक दोरयान पड. आनी म्हज्याय जिवितान हांवेनूय जायते पावटी अणभवला, ल्हान भावार्थान आमी मागणें केलें जाल्यार आमकां तें खऱ्यांनीच फावो जातलें. तर आयज इश्टानो, ह्या मिसांत आमी भाग घेतना, ह्या नोवेनांत आमी भाग घेतना त्याच देवाची कृपा आमकां मागुया. तुमी सगळीं सकाळीं उठून ह्या जाग्यार येवंक पिशीनूय. तुमी आयल्यांत कित्याक तुमकां देवाचेर भावार्थ आसा, तुमकां पाद आग्नेलाचेर भावार्थ आसा, देखून सकाळच्या वेळार उठून ह्या दोंगरार तुमी मागणें करूंक आयल्यान. आनी इश्टानो,
भावार्थान तुमी आयले जाल्यार तुमकां तुमच्या मागण्याचो फळ मेळटलोच हो म्हाका विस्वास आसा. कित्याक जेजू देवाचो पूत जावनूय सकाळचो उठून वेतालो दोंगरार मागणें करतालो. आख्खो दीस प्रवचन करून परत रातचो वेतालो दोंगरार बसतालो मागणें करतालो. कित्याक ताका जाय आसलो आपलो आनी बापाचो संबंद सदां काल उरोंक. जेजू तर वचोन मागणें करतालो जाल्यार आमी दर एकल्यान मागण्यान वेळ सारूंक जाय. आनी जेन्ना अशें आमी करतलीं मागण्यान वेळ आमी सारतलीं तेन्ना देवाच्या सांगाताक आमी रावंक पावतलीं. तर आयज ह्या नोवेनांत भाग घेतना हीच देवाची कृपा दर एकल्याक आमकां मागुया की आमी जें मागता भावार्थान मागुया आनी भावार्थान जें मागता तें देव खऱ्यांनीच आमकां फावो करतलो. आनी मागलेले उपकार मेळ्ळे उपरांत देवाक आमी दिनवासुया. आनी जे परी जाक्यो जियेलो जे परी ह्या 7 दिसाच्या लोकांक जिवंक आयचे पयले वाचप आपयता आनी 5 आग्नेलान आपल्या जिवितांत सदांच जेजूचो मोग केलो तसोच आमी करूंक आनी एक दीस तेंच सर्गीचें राज आमच्या जिवितांत लावूंक घेवंक देवाची कृपा 5 आग्नेलाचें बरेपण ह्या मिसाचे भेटेन सगल्यांक आमकां मागून घेवया. सगळीं आमी उबी रावया आनी आमची मागणी आमच्यो गरजो सर्गीच्या बापाच्या हातांत ह्या वेळार आमी घालुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्याक फावो जाल्ल्या आपोवण्याच्या आनी मुनियारपणाचें वर्तेपण ओळखून घेवन आपल्यो जबाबदाऱ्यो व्हडे उमेदीन आनी मोगान करूंक तांकां देवाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. मिसावांनी आनी पयसुल्ल्या वाठारांनी जेजूची बरी खबर शिपडावंक वावुरतल्या यादनिका आनी मोटवाशां पासत मागून देवान तांकां सुरक्षीत दवरूंक आनी तांणी भियेनासतना काळजीदारपणान जेजूची खबर आपल्या कोरण्यांतल्यान आनी बऱ्या उतरांतल्यान परगटूंक आनी तांच्या एकसूरपणांत देवाचें आसणें ती अणभवूंक म्हूण मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमचो राजकारबार चलयतल्यांनी भेदभाव वेगळोचार आनी जातीक लागून उपरासतले थोंटे पयस करूंक दुबल्या धाकट्यांचे कोश्ट लोव करूंक निर्णय घेतल्यार पुरो म्हूण बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. देवाच्या उल्याक जबाब दिवन पाद्री व मोटवाशी जावंक फुडें सरल्या सगळ्या सेमिनारिस्तांनी आपली आकारणी सुफळायेन करूंक क्रिस्ताच्या काळजा सारके उर्बेवंत आनी बागिवंत यादनीक व मोटवाशी जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. बोसुर्गीच्या बापा ही थोडी मागणी ह्या वेळार आमी तुज्या मुखार दवरल्यात आनी आमच्या काळजा मनान आमची कास्की आवंडे आमची मागणी आसात ती तूं स्विकार कर आनी बापा तुजी खुशी जाल्यार ती आमकां फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं खालतिकायेन मागता. हें आमी मागणें करता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमीन.
कुदोसोमोर पिता आमची मनासोमोर कुया आमी कुलो तयार करता काळजां आमची तयार करुया एकदा खारुस वेचोयता आमी आमची जीण पेटोवया क्रिस्ता रगत कोण दिता पिवूंक आमी आयकी जावया म्हज्या भयणी भावांनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या नांवान सर्वेस्पोर मानून घेवूं. पवित्र बापा, आपल्या जिविताचें बलिदान करूंक वेच्या वेळार तुज्या पुतान शिसांचे पांय धुले. ताची देख घेवन पवित्र सभेच्या सोर म्हणयाऱ्यांक कालतेपणीन दुसऱ्या पासत मेहनतीन वावरूंक आनी हे भाशेन आपणाकूच एक आत्मीक बोली करून तुका भेटोवंक तांकां आदार दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासणेची तुका कसलीच गरज नासली, तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनीक एक देणें. आमच्या दिनवासणेच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकूल सोडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Surgani संसार बोला तुझ्या वैभवान उत्सुर्गी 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 तुका जुय जुय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जुय. उत्सुर्गी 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 तुका जुय जुय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स
नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनच्या पासत ते वारवतले हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो घोट परगोटुया. तुझ्या कुसार आनी तुगर जीवन पोरा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बाकियोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सिमांव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरूं मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आमच्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोलजोलीत मुखार मोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माये सांगाती चोपोती भाग्योन तुजे भाग्यो दोन दूत आनी सोडकाली तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाताची मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरबंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोरवंडराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलेले मागणे दीर घेवन सगळीं बराबर आमी म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां काळ्ळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशान नोतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक मोगान आमी जेजूची शांती वांटुया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सोगली आमी सुभागी. सोम्या तू म्हजे भितर उतरचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू आमचे काळजांत आयिल्लो आसा. एक गरीबोर आमचे दोळे बंद करुया. काळजांत आयिल्ल्या जेजूक दिन वाचुया. ताचे भाशेन आमचें जिवीत भावार्थाचें करूंक ताचेच लागीं मागुया. प्रार्थुया. मोगाच्या बापा, सोर्गींच्या काणान आनी पिवणान दादोशी जावन
दिनवाशी काळजान तुका आमी प्रार्थना करता. तुजे पवित्र सोबेचे सोर म्हणयारी तुज्या सूख वर्तमानाचे आनी संस्काराचे विस्वासी सेवक आनी प्रिती मोगाचे देखीवन परगोटणार जावन तुका बापा मोहिमा दिवं आनी सोमेस मनशांक तुजी सोडवण पावूं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. बसूया. आनीक एक पावट इश्टानो तुमकां सगल्यांक मागीर मोगाचो येवकार ह्या पिलाच्या दोंगरार. तुमी ह्या जाग्यार आसतना देवान तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या वावर धंद्याचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हणून आमची खालती मागणी. मोगाड इश्टानो, फाल्यां मानिवंत आग्नेलाच्या दिसाक तुमची खेरीत इंतेसांवां दिवंक सोदता जाल्यार ऑफिसान दिवची. आमची कोंकणी बायबल डायरी विक्रेक आसा पुस्तक शारांत आनीक बँड स्टँडांत. आमच्या पिलाचे पाद्री जातल्या भुरग्यांक तुमी आदार दिवंक सोदता जाल्यार बसीस डेस्क ऑफिसान दिवची. फाल्यां नोव्हेंबराचे 20 मानिवंत आग्नेलाचो दीस. मिसा सकाळीं 5:30 पावणी 7-8 आनी दोबाजीक मीस 9:30 वाजता. बोमानीस बिस्म सबोस्त्या मास्कारिनस मुखेल यादनीक आसून भेटयतलो. फाटले 9 दीस तुमी बावार्थान आनी व्हडा भुक्तीन हांगा आयिल्ले तशेंच फाल्यांच्या दिसाक तुमकां सगल्यांक ह्या दोबाजीक मिसांत वांटो घेवंक आमचें आमंत्रण. दोबाजीक मिसा उपरांत 11:30 वरांचेर आनीक एक मीस आसतली. सांजची मिसा 4, 5:15 आनी 6:15. तशेंच फाल्यां सांजचे 7 वरांचेर फादर आग्नेल स्कॉलाच्या आंगणांत आमकां बाळगून दवर फ्री तियात्र आसतलो. तुमी येवन पळोवचो. ह्या वर्साक आमच्या सेमिनारीच्या हॉलांत पिलार मिशन एक्झिबिशन आमी तयार केल्लें आसा आनी हातूंत आमी केरीत भाशेन पिलार संस्था जंय जंय वावुरता त्या त्या जाग्यावेल्यो वस्तू, परंपरा, संस्कृताय थंय दवरलेल्यो आसात. तुमी येवन त्यो अणभवच्यो म्हणून आमची मागणी. आमचो वावराड्यांचो इश्ट आनी फादर आग्नेलो स्कॉल हाचेर आमी केरीत भाशेन पवित्र सभेच्यो खबरो, मिसावांचो वावर आनी आमच्या तरणाट्यांक मार्गदर्शन आमी छापून हाडटात. आमी मागता तुमचे ताई इश्टानो तुमी सबस्क्रायब करचो. पिलार सोसायटी ऑफ अपोस्टोलीक लायफ मिसाल ह्या संस्थेची अंतरराष्ट्रीय सभा जातली. ताका हाजीर जावंक रोमा शारांतले प्रिफेक्ट बोस्रिश लुईस आंतोनियो कार्दियाल तागले आनी मिशनरी सोसायटी ऑफ अपोस्टोलीक लायफ हाचे 30 श्रेश्ठ वडील हाजीर आसतले. तांकां मान दिवंक आमी डिसेंबराचे 2 तारखेर सांजचे 4:30 वरांचेर हांगा पिलार भौशीक मानपत्र भेटयतले. म्हणटच तुमी येवन तुमचो सांगात आमकां दिवचो. इश्टानो, पिलारचो कोविंत आनी हेर मानिवंत आग्नेलाचेर बूक जायते आमच्या पुस्तक शाळांत आसात. तुमी ते व्हरून आमकां आदार दिवचो. तशेंच मानिवंत आग्नेलाच्या जिविताक लागू जातल्यो वस्तू आमच्या म्युजियमांत आमी दवरलेल्यो आसात. तुमी त्यो पळोवच्यो. आमी तुमकां दिनवासता इश्टानो. जायते जाणांनी आमकां तुमचो आदार दिल्लो आसा. जावं तरेतरेच्यो खर्च ह्या पेंडोलाक वो फुलांक वो नवो आल्तार केल्लो आसा. आनीकूय कोणाकूय आमकां आदार दिवंक सोदता जाल्यार तुमी आमच्या ऑफिसान दिवची. मोगाळ इश्टानो, मानिवंत आग्नेलाच्या मजतीन जायत्या जाणांनी देवाचो आशिर्वाद अणभवला. आयज रुजारियो गोन्साल्वीस नुवेतान अशें सांगूंक सोदता. हांव सुमार 30 वर्सां मानिवंत आग्नेलाचो व्हड भुक्त गोंयांत आसतना हांव चुकयनासतना ब्रेस्ताराक नोवेनाक येतालो. जेन्ना भमडा कामाक आसतालो तेन्ना दर ब्रेस्ताराक हांव मानिवंत आग्नेलाचो उगडास करतालो आनी येवंक जायना म्हूण मानिवंत आग्नेलाक सांगून सुस्कारतालो. ह्या वर्साक नोव्हेंबराचे 11 पयलें नोवेन केल्या उपरांत म्हज्या पुतिनी वांगडा भलायकीच्या केंद्रांत गेलो तेन्ना हांवें म्हजें रगत तपासलें. तेन्ना म्हजें ब्लड शुगर 196 मेवली. कांय वखदां घेयनासतना दुसऱ्या दिसाक नोवेनाक येवन हांवें मानिवंत आग्नेलाक मागलें की जेजूचें रगत जे रगतान आमकां सुटका दिल्ली
तेंच रगत तूं म्हज्या कुडीन घाल आनी जेजू कडेन मागून तूं दुसरे फावटी म्हाका बरो आनी नॉर्मल रिपोर्ट दी. हांवें सगळें नवें केले उपरांत आयज पासून सगळीं नोवेनां केलीं. नायट विजिलाकूय हांव हाजीर जालो. जेन्ना हांवें रक्तदान करूंक हांगा एनावन्समेंट्स आयकलो तेन्ना मानिवंत आग्नेलाक मागलें की केन्नाच हांवें रक्तदान दिवंक ना, पूण हे फावटी हांव दिवंक सोदतां. हें म्हजें रगत तुगेल्या रगत म्हूण गरजेवंतांक बरी जावंक दिता. काल सकाळीं रगत दिवचे आदीं हांवें म्हजे जिबेर मानिवंत आग्नेलाच्या फोंडाची माती दवरल्या उपरांत भलायकीच्या केंद्रांत वचून म्हजें रगत 9 वरांचेर तपासलें. म्हजें ब्लड शुगर 196 म्हूण सांगलोली. तीच नर्स अजाप जावन म्हणूंक लागली, तुजें ब्लड शुगर फकत 103 आसा म्हूण. ते उपरांत हांव वचून पिलार म्हजें रगत दिलें. ही मिलाग्र म्हाका केल्या देखून हांव मानिवंत आग्नेलाक दिनवासता आनी बेगीनूच ताका साताचो मान मेळोवंक मागता. पळय इश्टानो, मानिवंत आग्नेला वरवीं जायत्यो मिलाग्र्यो घडटात. आयज आमी कडेन आयिल्लीं आसाव आमची इतेसांवां, आमची मागणी घेवन मानिवंत आग्नेलाशी आयिल्लीं आसाव. आमचे मदीं फादर थॉमस आसा. तुमी घडये ताची खबर आयकल्ली आसतली. जुलयाचे 15 तारखेर मारेकार एक्सिडंट जावन ताची ती सोमो घडये तुमी पळयल्ली आसतली. मानिवंत आग्नेल आमकां राखता, आमकां सांबाळटा, आमकां आदार दिता. ती सोमो पळयल्यार तुमी घडये म्हणटली आसली तो मनीस काबार म्हणून, पूण ना. आयज आमचे मदें तोच फादर थॉमस आमचे मदें आसा. असल्यो जायत्यो मिलाग्रो इश्टानो मानिवंत आग्नेला वरवीं घडटात. आयज आमी घडये आमच्याय जिवितांत एक मिलाग्र कर म्हणून आयिल्लीं आसतना किरीत भाशेन आमचो भावार्थ जागोवया. आमचो भावार्थ जागोवन आमची सगळी मागणी मानिवंत आग्नेलाच्या मुजतीन देवाच्या हातान घालुया. आनी इश्टानो, आमचे पासत मागतना जायते जाणांनी तांचे पासत मागूंक लायला, तांचेय पासत मागुया. ह्या दिसांनी आमी किरीत भाशेन मानिवंत आग्नेला साताचो मान मेळोवंक मागतात. तर इश्टानो, ही सगळीं इतेसांवां एकठांय करुया आनी आमी सगळीं उबी रावन मानिवंत आग्नेलाच्या नोवेनांत भाग घेवया. उबी रावुया. उपकार मेळोवंक मागणे. सोर पदवेदार देवा, आमच्या सुर्गींच्या बापा, आमचे सोडवणी खातीर तुजी मांडावळ दिनवाशी मनान आमी अडकतांव आनी तेच खातीर तुज्या विचून काडलेल्या सेवका उदेशी ओरचोऱ्या लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानतां. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी परी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानिवंत आग्नेल एक नामणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासतां. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानिवंत आग्नेलाच्या भागिवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान मागतां. तशें जाता मानिवंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनोदबरी जिवितांत भागीदार जाला म्हूण दाखोवंक हो उपकार. तुजी गरज भावार्थान उबार. एक कुणाकोशी फावो कोर म्हूण विनयता. मानिवंत आग्नेलाक भागिवंताचो मान मेळोवंक मागणे. उगणीत कावच्या देवा, उगणीत काकुतीच्या देवा, सोडपोट पडून तुज्या पांयां सोशी आमी मागता. व्हडा विस्वासान तुजी खुशी आनी आमच्या बरेपणान उपकारता जाल्यार मानिवंत आग्नेला सांताचो मान फावो कोर. आमचे पवित्र सभेची गरजेची उगड परगटणी उदेशी मागता. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां सगल्यांक धाडटा. देवाचे उपकार.
आवाज गडगडासारको शेरमावाकताच्या हुस्कोलोक वचलो मिस्कोरताना अंजबुरवो दिसो बाप्पा प्रीतीच्या मागता तुझ परसा बागोयामा सोमेस्ताची आशा Altahaराचो मान फाव करू तुझ भोगताक पादाक नेलाक आमच्या प्रीती बाबा Altahaराचो मान फाव करू तुझ भोगताक पादाक नेलाक आमच्या प्रीती बाबा. The Society of Pilar has its name originating from Our Lady of Pilar. James, one of the apostles of Jesus, reached Spain to proclaim the gospel. However, he